साहिल लँड स्पोर्ट्स क्लबातर्फे आम्ही एक प्रोग्राम आयज ऑर्गनायज केल्लो. आमच्या आजूबाजूक सगळे येता वयताना आमकां कर दिसतालो. ते सगळ्यांनी भुरग्यांनी ठरयला की सगळे एक येवया आनी सगळे रस्ते क्लीन करया. तसंच आमकां गरज आसली म्हणून आमी आमच्या पंचाक कुळागरात सांगला आनी तो आमच्या एका उतराक सकाळी फुडें आमच्या येयलो म्हणून ताका आमी thank you म्हणटा. आनी आमचे भुरगे हेच्या फुडें सुद्दां गांवांत खंय गरज आसा, कसल्या कामाक जर खंय पावंक जाय, साहिल लँड स्पोर्ट्स क्लब पाळेवाडा कोरगांव हे सगळे सगळे भुरगे सदींच उपस्थित आसतले. तसंच आमच्या पंचाक रिक्वेस्ट करता की तेणी हेच्या फुडें सुद्दां आमकां कसली गरज आसा जाल्यार आमच्या फाटल्यान तेणी रावपाचें आनी आमी उलोवप मारलेल्या फावटी आमच्या फाटल्यान तेणी रावपाचें. सगळ्या भुरग्यांक सकाळी फुडें बेगीन उठान प्रेजेंट केल्ल्या बद्दल सगळ्यांक thank you म्हणटा. त्यांच्या वतीन जो हांगासर पाळेवाड्याच्या भुरग्यांनी जो आपल्या मेहनतीन काम धंदो सगळें सोडून गोष्टी असले घाण पळोवन तेंच्यांनी जे आयज काम करतात, तो कचरो जो उखलला तो एक्च्युअली म्हाका सल्ला दिसता, कारण ह्या पंचायतीन खंय तरी गोश्ट घेवपाक जाय आसले कानार किंवा ते पंच कोण तरी आसा तो. तर अशे गोष्टी जेन्ना घडटात तेन्ना ह्या कोरगांवचो एक बरो कोरगांव म्हणजे एक परत ह्या बरें आसले म्हणजे क्लीन असणारो एक गांव. अशा गांवान जर अशे गोष्टी जर घडटात जाल्यार आमचो जो प्रतिनिधी पेडण्याचो जो आसा त्यांनी अशे पंचायती सारक्या कसल्या गोष्टी दाखोवन दिवपाक जाय आसले. आनी आयज भुरगे जे इतले मेहनतीन जे काम करतात ते कितले तांकां अशें वायट दिसता आसतलें हे रस्त्यांनी वयता वयता ती घाण पळोवन. म्हणून तेंच्यांनी आयच्या दिसा ह्या गुढी पाडव्या दिसा जो तेंच्यांनी आयज आपलो कचरो उखलपाचो आपले काम धंदे सगळे सोडून हे जे तेंच्यांनी केल्लेले आसा तांकां खरेंच हांव म्हाज्या तर्फे तर तांकां सॅल्यूट मारता. कारण असलो जर घाण उखलपा खातीर कोण येयना, पण तेंच्यांनी आपली स्वता मेहनतीन आपले काम धंदो सोडून जे केल्लेले आसा तांकां हांव खूब धन्यवाद म्हणटा. आनी तेंच्यांनी आपले अशेंच काम फुडें व्हरपाचें की स्पोर्ट्साच्या बाबतीन असो नाल्यार आनी अशें काम असो तेंच्यांनी काम करपाचें आनी लोकांनी पळोवपाचें की हेंच्यांनी जें काम आयज केल्लेलें आसा तें लोकांनी सुद्दां पळोवन अशेंच आपल्या गांवांत स्वच्छ करपाचें ही म्हाजी इच्छा.